सुसेगाद दंपार पडोवणारांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियांतलो तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज नोव्हेंबराची 1 तारीख. सुरवातेक आमचो हो खास रिपोर्ट. गोंयांत गुंडागिरी आनी गुंडाराज बंद करतलो जाल्यार नॅशनल सेक्युरिटी एक्ट लागू करची की ना हाचे बाबतींत. झेनिटो कार्दोजो तयारी करता आपली दुसरी टार्गेट. पूण सद्याक कोलवाले जेलींत काडटा आपले दीस आनी रात. सोशल एक्टिविस्ट रामा काणकोणकर हाल्लो केसीन तो सद्याक बोनकोणीत आसा. ताचे भायर 2009 वर्साक शिरोडा वेळेर जाल्ली डबल मर्डर केस हातूंत ताका 3 वर्सां बोनकोणीत सेजा फाव केल्या फॉर कल्पेबल होमिसायड नॉट अमाउंटिंग टू मर्डर. ही सेजा ताणें भारताच्या सुप्रीम कोर्टातून चॅलेंज केल्या. ही केस सोंपता म्हणल्यार वेळ आसा, पूण ते मेरेन झेनिटो कार्दोजो हाचे अड्रेस जावन आसतले कोलवाले जेल आनी ताचे सांगाती जावन आसतले गोंयचे कांय नामनेचे गुंडा, उत्तर तशें दक्षिण गोंयचे. हे बोणकोणीत आसात ते मेरेन सजमतां गोंयांत शांतिकाय आसतली म्हूण. पूण गोंय सरकार ह्या गोंयच्या खतरनाक गुंडांक नॅशनल सेक्युरिटी एक्ट लावन कित्याक फाटीं सरता? रामा काणकोणकर केसींत गोंयचे सोशल एक्टिविस्ट हाणें मागणी केल्ली की ह्या गुंडांक NSA लावन बोणकोणीत दवरचें म्हूण. आनी मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें गोंयकारांक आश्वासन बी दिल्लें. Assurance is that whatever demands that we have done, other than the fact that he is going to identify the mastermind and take action against him, all other things he has accepted. He has accepted a task force, he has accepted re-promulgating NSA and applying NSA to them. He has agreed to giving security to Rama and his family till the time he feels assured that he is safe. हे आश्वासन दिल्यार सुमार 2 म्हयने जातले. पूण आज मेरेन बोनकोणींत आसलेले ते गुंडा हाचेर सरकारान नॅशनल सेक्युरिटी एक्ट आज पासून लावना. हाचें कारण कितें? आमकां खबर मेळ्ळे ते प्रमाणे गोंय सरकार नॅशनल सेक्युरिटी एक्ट लागू करपाक फाटीं सरता. कित्याक फुडल्या म्हयन्यांत जिल्ला पंचायताची एलिसांवां आनी ताच्या उपरांत फुडल्या वर्साक मुन्सिपाल्टीची एलिसांवां गोंयांत जावची आसा. आनी समज NSA लावन ह्या गुंडांक बोणकोणीत दवरले जाल्यार सरकाराक मारक पडपाची शक्यताय आसा. इंटरनॅशनल आनी नॅशनल अंडरवर्ल्ड हांकां गोंयांत कनेक्शन आहा हें पुलिसेचे इन्क्वायरी आनी अरेस्ट जाल्ले ताजेर सिद्ध जाल्लें. सो एक क्लियर कट आमच्यान दाखोव येता की गोंयांत जे गुंडाराज चल्लां हाका इंटरनॅशनल आनी नॅशनल रेमिफिकेशन म्हळ्यार कनेक्शनां आसात. आमकां भंय आहा की जशें जिल्हा परिशद इलेक्शन येतलें जशें असेंब्लीचें इलेक्शन येतलें तेन्ना ओपोजिशनाक टार्गेट केले वतले म्हळ्यार तांकां टार्गेट करून तांचेर अटॅक जावंक शकतात. आनी हांकां म्हळ्यार हे जे अंडरवर्ल्ड गोंयचे गुंडाराज चलयता ह्या लोकांक वापरून आपली वोट बँक रुलींग पार्टी स्ट्रेंगथन आनी सॉलिडिफाय करूंक सोदता. हें जर एलिगेशन आमी केलें जाल्यार तातूंत तथ्य आसतलें आनी सर्वसामान्य मनशाक हें खरें दिसतलें. ताजे खातीर म्हाका दिसता की एक प्रिव्हेंटीव डिटेन्शन म्हणटा तें जें हाजे पयलीं रवी नायकान केल्लें आनी ताजे खातीर खरे गुंडा भितर पडिल्ले आनी ताजे खातीर गुंडागिरी गोंयांत देंविल्ली. फायलीचें राजकारण जें चलतालें, जें लोकांचेर कॉन्ट्रॅक्ट्स घेवप, जे हप्ता वसुली करप, हें जें राज्य आमी पळयलेलें आनी जें राज्य आमी दोबरादीन आतां पळयतात तें बंद करपाक म्हाका दिसता एक प्रिव्हेंटीव डिटेन्शनाचो वापर करूं येता. जर खरे गुंडांक आज प्रिव्हेंटीव डिटेन्शन करता जाल्यार म्हाका दिसता जिल्हा परिशद इलेक्शन आनी येता तें असेंब्ली इलेक्शन पिसफूल जातलें आनी विदावट गुंडागिरी जातलें. आनी ताजे खातीर हें एक्सप्लोर करचें हो आमचो सेंट्रल एजन्सीज गव्हर्नराक हे आमची विनंती आसा. गोंयांत शांतिकाय आसची जाल्यार गोंय सरकारान झेनिटो कार्दोजो आनी ताचे सारके गुंडा हांकां NSA लावन बोनकोणीत दवरची चड गरज. पूण निवडलोले आमदार आनी मंत्री हांचें बॅकींग आसतना झेनिटो सारके गुंडा हांकां बोनकोणीत दवरपाक सरकाराक चड कठीण. हें पळयात 2008 वर्सान जाल्ली ही केस.
Two prominent activists in Goa were attacked brutally. One is a lawyer and the other a heritage architect. They were attacked by a group of men with knives. It's not clear who those men were, but both the activists have been fighting a case against the son of Minister Babush Montserrat, who's accused, the son in fact is accused of sending an obscene SMS to a German girl. They have also been active in fighting with politicians for land grab. And Frankie Fernandez now joins us on the phone line. Frankie, what is being said about these men who attacked both these activists? Have the police been able to nab any of them? Well, Divya, in fact, we have been in touch with the Goa police. The Panjim police that's investigating this case have just informed us that 3 people have been, who were detained last night, have been formally arrested today. And they are interrogating the 3 people who have been arrested by them. But this attack on Iris Rodriguez and Fabian Prajas Akadali have come for sharp criticism. ही केस इन्व्हेस्टिगेट केल्ली रिटायर्ड सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस सेमी तवारेस हाणें तो आमकां सांगता. कांय वर्सां फाटीं एडवोकेट आयरिस रॉड्रिगीस पॅनजीम कोर्टीन एका बाराचेर फ्रेंडां घेवन बसून आसलो तेन्ना तिजेर एक मर्डरस अटेम्प्ट जाल्लो. स्वोर्ड घेवन 4-5 जाणांनी तिजेर अटॅक केल्लो आनी ते पडोन गेले. लक्कीली त्या टायमार आयरिस्तान बोवाळ मारली आनी तो टॉयलेटीन धांवलो म्हणटा तेन्ना साल्वार जाल्लो. सबसिक्वेंटली हे केसीचें इन्व्हेस्टिगेशन म्हणजे एज अ सुपरवायझरी ऑफिसर हांव SDPO पॅनजीम म्हूण पोस्टींग जालें म्हजें. आनी तेच्या उपरांत जेन्ना आमी इन्व्हेस्टिगेशन केलें तेन्ना आमकां कळोन येयलें की हो एसॉल्ट झेनितोन केल्लो आनी तेणें चिंबलाचे 4-5 क्रिमिनल हायर केल्ले. आनी सबसिक्वेंटली इन्व्हेस्टिगेशन करतना आमकां कळ्ळें की झेनितोक एक पॉलिटिशियनाच्या ड्रायव्हरान कॉन्टेक्ट केल्लो कित्याक आयरिस रॉड्रिगीस एक केस फॉलो करी रिगार्डींग सेक्शुअल असॉल्ट ऑन वन ऑफ द फॅमिली मेंबर्स ऑफ दॅट पॉलिटिशियन. सो तांकां ती ग्राज आसली आनी ताका लागून तेणी हो प्लॅन एक्झिक्यूट केल्लो. ही केस आमी चार्जशीट केली. झेनिटोक अरेस्ट केलो. तो आफ्टर द असॉल्ट तो महाबळेश्वर पळय गँग आसलें तेजे 4-5 जाणांचे तांकां घेवन तो महाबळेश्वर पडोन गेल्लो आनी बेस्ड ऑन द कॉल रेकॉर्ड्स आमी ताका ट्रेस केलो आनी ताका अरेस्ट करून हाडलो. केस चार्जशीट केली. त्या उपरांत झेनिटोचे सगळे एक्टिविटीज बंद आसली. पूण सबसिक्वेंटली म्हाका दिसता ताका कोणाचें तर बॅकींग मेळ्ळें आनीक पोत्तून एकदां तेणें सगल्यो तेज्यो क्रिमिनल एक्टिविटीज स्टार्ट केल्यो. कमी तर 20 वर्सां गोंयांत गुंडागिरी आनी गुंडाराज चलोवपी झेनिटो कार्दोजो आनी ताचे सांगाती हांचेर गोंय सरकार NSA लावन तांकां बोलकोणीत दवरना जाल्यार गोंय कशे तरेन शांतीचो राज जातलो हाचो प्रश्न पडला. रिटायर्ड इंडियन एडमिनिस्ट्रेटीव सर्वीस हाचो अधिकारी आनी काँग्रेस पक्षाचो वडील एल्विस गोम्स आमकां सांगता. आता प्रिव्हेंटिव्ह डिटेन्शन ह्या देशान करपाक खुबशे कायदे आसा सच एज NSA नॅशनल सिक्युरिटी एक्ट मागीर कोफेपोजा असले कितलेशे कायदे आसा. आनीक NSA जावं कोफेपोजान लावन बरेचशे आतांचे सुद्धा पॉलिटिशियन तांकां भितर धाडिल्ले आसा पयले. पण ताचेर उलोवचे पयलीं मातसो एक बॅकग्राऊंड जर पळोवपाक गेलो गँगांचेर ही गँग्स जी आसा ती प्रोटेक्टर्स यांची एक्टिविटी कमी जाल्या उपरांत बारीक बारीक जाताले आयकूंक मेळटाले. जशे पणजे आनी सरभोंवती तालेगांव सांताक्रूज ह्या वाठारांत आयकपाक मेळटाले इन्सिडेंट्स पूण नॉट ऑन अ मच बिगर ऑर्गनायज स्केल. फर्स्ट टायम ऑर्गनायज अशा स्केलीचेर अटॅक जालो म्हणटा तो गोंयान भितर आयरिस केसीन जंय ताका अटेम्प्ट टू मर्डर जालो. आनीक हळू ती केस मागीर अशीच फिसकटली. कितें जालें तें सगळ्यांक खबर आसा. आनी त्या केसी भितर फर्स्ट टायम आमकां झेनिटो कार्दोजो म्हणटा तें नांव आयकपाक मेळ्ळें. आतां 2008ची खबर तो तेन्ना सामको भुरगो आसतलो. आनीक उपरांत रोखडेच मागीर LPK वॉटरफ्रंट हो एक प्रसिद्ध क्लब
नायट क्लब हांगा नेरूल थंय बी एक अटॅक जाल्लो आनी तितूनय परतें जेनेटोचें नांव आयकुपाक मेळ्ळें. परत ताका कस्टडीन गेलो तो. आनीक अशें जर पळयलें जाल्यार तेन्नाच ताका करेक्शनल फेसिलिटी म्हणटा ती मेळोंक ना अशें दिसता. जेल म्हणटा ती खरें म्हणजे करेक्शनल फेसिलिटी म्हणटा, पण आतां दॅट हॅज रिमेन्ड ओन्ली ऑन पेपर. उपरांत आतां एक मेजर अटॅक ताचो आयकुपाक मेळ्ळो म्हणटा तो रामा काणकोणकर केसीन. तशेंच मडगांवां स्वोर्ड सिजर केस जाल्ली 2008 मोठो सिजर जाल्लो एका ट्रकान. पण अशें आयकुपाक मेळटा की ती केस आतां ऑलमोस्ट 20 इयर्स ती तशीच पडल्या म्हणून. ऑब्वियस पॉलिटिकल इंटरेस्ट आसा म्हणून अश्यो केसी पडटा. आनी तशीच एक ऑर्गनायज क्रायम पणजे पुलीस स्टेशनार जाल्ली. ऑफ ऑल द प्लेसीस पणजे पुलीस स्टेशनाचे अटॅक जाल्ले. ती सुद्धा केस आतां ऑलमोस्ट 20 वर्सां जातली अशीच पडून आसता. सो जस्टीस डिलेड इज जस्टीस डिनायड अशें न्ही. ह्या केसीन जस्टीस डिलेड म्हणल्यार एक्युज्डांक सगळ्यांक सुटका दिवपाक प्रयत्न जाता अशें सारकें क्लियर हें दिसून येता. कित्याक इतलो डिले जावप हें अदरवायज बाकीच्या केसींनी शक्य ना. जस्ट द अदर सायड मांद्रे गांवांत मारिया फेर्नांडीस म्हणटा ती एक आडसरां विकपी बायलेक एकटो कोण तरी दिल्लीवालो आपली गाडी घरांतल्यान घेवन येता आनी पोनाक घालता आनी मारून उडयता, मर्डर करता. आतां ह्या मनशाक रोखडीच बेल मेळटा पुलिसां कडल्यान. प्रोसिक्युशन अशे लॅप्सीस सोडटा आनी ताका बेल मेळोवन घेता. बेल मेळना मेळोवन घेता आनी तो आतां आपलो दिल्ली बसला आसतलो सुसेगाद, कांय प्रॉब्लेम ना. सी द डिफरन्स. आतां अनइक्वल ट्रिटमेंट टू डिफरंट क्लास ऑफ पर्सन्स हें आमकां क्लियर उदाहरण दिसता. आनी हितून भितर ज्युडिशरी कितें करता हो आतां एक मोठो प्रश्न जावन आसा. पयर एका एडवोकेटान एका जजाक जे ओपन कोर्टान म्हटलें द कंट्री इज बर्निंग बिकॉज ऑफ द ज्युडिशरी. अशेंच संतापून ताणें म्हटलें की काय हो प्रश्न आज लोकां मुखार येता. कमिंग टू प्रिव्हेंटिव्ह डिटेन्शन, NSA लावचो काय ना. NSA लावचो हो सीएमानूच स्टेटमेंट केल्लो रामा काणकोणकर केसीन की जितले पळय आसा तांकां आमी NSA लायतले म्हणून. आतां NSA लावप काय ना हें बारीक चिंतूनच लावचें पडटा. कित्याक जे कस्टडीन आसा ऑलरेडी तांकां NSA सोंपेपणी लायना. कित्याक मर्डर केसीन, अटेम्प्ट टू मर्डर केसीन सोंपेपणी बेल मेळपाक जायना. आतां मांद्रे केसीन एक एक्सेप्शन हांवें सांगलां. आनी जेन्ना ती बेल मेळपाची शक्यताच ना जाल्यार NSA लावन कांय फायदो ना. कित्याक NSAचो हेतू असो की टू प्रिव्हेंट कमिशन ऑफ क्रायम इन फ्युचर. आतां ऑलरेडी कस्टडीन आसा जाल्यार कस्टडीनच उरतले ते. सो द पॉसिबिलिटी ऑफ कमिशन ऑफ केस इन फ्युचर डज नॉट अरायज. आतां कोणाक लावपाक जाय. आतां विजिबल जे आसा क्रिमिनल्स दिसता कितें तरी करता आसतना तांकां आमी NSA लावपाच्यो खबरो करता. पूण ताच्या फाटल्यान इनविजिबल जे आसा तांकां फरमायता असले कावज कर म्हणून तांकां कोण NSA लायतलो. दुसरी खबर दक्षिण गोंयांत नावेली हांगासून आनी गोंयकारांक मोठो राग आयिल्लो आहा. ही घटना उपरांत मडगांवच्या पुलिसांनी एकल्या तारवट्याक भरपूर मारलो. तो सावार जातलो की ना हाचेर प्रश्न पडला. एकलो गोंयकार तारवटी मुदासाक म्हूण आपल्या घरा आयिल्लो. मुदासाक आसलो तेन्ना कोपाच्या नेटार आपल्याच घराच्या भायर केस्तांव करूंक लागलो. तेन्ना मडगांवचे पुलीस पावले आनी पुलिसान आनी तारवटी मोदें केस्तांव वाडलें. पुलिसान ताका आपले गाडयेन घातलो आनी मडगांवां टावन पुलीस स्टेशन हातून वयलो. ताचे फामिलीन आरोप केला की पुलिसांनी तारवटेच्या पांयाक चेन घातली आनी ताका भरपूर मारलो. शेवटाक तारवटीच्या तोकलेर मार लागलो आनी तो सिंदा भायर पडलो. आनी आतां गोवा मेडिकल कॉलेज बांबोली हांगा ताचेर दोतोरांनी सर्जरी केल्या. ही घटना ओतुंबराच्या 21 तारखेक घडली, पूण फकत ओतुंबराच्या 28 तारखेक गोमोन आयली. दक्षिण गोंयचो SP टिक्कम सिंग वर्मा सांगले की सद्याक एकलो PSI हाका डिपार्टमेंटान सस्पेंड केला आनी तारवटी बॅलन्स चुकलो आनी सोकला पडलो आनी ताचे तोकलेक मार बसलो. ये 22 तारीख को एक इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ था जिसमें कि एक आदमी दारू पी के हंगामा कर रहा था. तो उसको उसी कॉल, एक PCR कॉल आया था, कॉल के बेसिस पर उसको थाने लेके आया गया. तो वो थाने में भी आकर काफी हंगामा मचा रहा था. तो उस बेसिस पर जो PSI ऑन ड्यूटी था उसने खड़ा होकर उसको शांत करने की कोशिश की. उसमें उसको वो मतलब डिसबैलेंस होकर गिरने की वजह से उसको चोट लगी. तो उस मैटर में जो कंसर्न PSI है उसको सस्पेंड किया गया और उसके अगेंस्ट इंक्वायरी इनिशिएट की गई. ह्या सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस हाचे स्टेटमेंटा बाबतींत गोंयांत वादविवाद सुरू जाला. काँग्रेस पक्षाचो आल्दोंचो आमदार एडवोकेट कार्लोस आल्वारेज फेरेरा सांगता. PSI FIR रजिस्टर जावचा ना
ते चेक करून पडटले आतां आनी ताका डिमांड करून पडटले FIR घाल म्हणून. आतां तो SP आहा तो म्हाका दिसता तो फोटींग म्हणून आनी SP कवर अप करूंक सोदता. हांवें डायरेक्टली म्हाका व्हिडिओ काडला आनी एक्सप्लेनेशन दिला. तो म्हणटा इम्बॅलन्स जाल म्हणटा हाडला आनी पडलो. कसले जाले PSI कित्याक सस्पेंड केला? एक सस्पेन्शन करपाक तुका प्रिमा फासी कितें मटेरियल आसूंक जाय, एक रेकॉर्ड आसूंक जाय. तो रेकॉर्ड पळोवन मागीर तो सस्पेन्शन ऑर्डर काडटा. जाल्यार गरजे भायर कोणाक सस्पेंड करना म्हणून आतां आमी इन्क्वायरी आनी कित्याक तेणें सांगून की आमी इन्क्वायरी कोतल्या मागीर एक्शन घेतलें. सोमतो क्लीन शीट दिलें तेणें म्हणलोलें लिपोवपाक सोदता. कितें जाता तें हांव कितें म्हणटा यू वॉन्ट टू वायप ऑफ दॅट एंटायर सिच्युएशन. आतां सस्पेन्शन म्हणून बेश्टें लावपाक फोटोवपाक 3 म्हयन्याचो सस्पेन्शन रिवोक जातलो आनी ताका बसयतले आनी ते पुलीस स्टेशनाक दुसरें पुलीस स्टेशन घातलें. हेंच करूंक सोदता. देखून म्हजी डिमांड CCTV कॅमेरा पासून पुलीस स्टेशन आहात ते हांवें मागला ते CCTV कॅमेरा पासून पळोवपाचें. ना जाल्यार आमी वयतले कंटेम्प्ट सुप्रीम कोर्टाक कॅमेरा ना सॉल्व ना म्हणून आनी एक्शन 100% PSIचेर घेवपाचें. हांवें म्हणला हो SP आहा जाल्यार हांव इंग्लिशीन सांगता ताकाय समजावंक जाय. I'm saying this in English because I want SP Tikaram Singh to hear it. If he wants to play the fool and he thinks that we Goans can be taken for a ride, please stop this kind of thought process. We know how to fix you. You may be anything, you can be IPS or anything. But you need to follow the law, you need to be neutral. And if you want to try to protect somebody, we will make sure that action will be taken against you. गोवा पुलीस आज बाउन्सर जाल्या, गोवा पुलीस आज गुंडा जाल्या आणि गोवा पुलिसांची दादागिरी इतली वाडल्या, पर्टिक्युलरली ऑफ ऑल द न्यूली अपॉइंटेड PSI जे BJPन अपॉइंट केल्ले आसा, जे 30-30, 40-40 लाख घेवन जे PSI अपॉइंट केले नवे, ते आज एक्स्टॉर्शन एजंट जाल्या, ते आज गुंडा जाल्या, गुंडाज इन युनिफॉर्म जाल्यात. आणि ताजो जो प्रत्यय आसा, ताजे जे एग्जाम्पल आसा ते म्हणजे आज आमी ज्या भुरग्याक मेळपाक गेल्ले एडबर्ग परेरा नावेलीचो भुरगो, ताजी आवय ताजी मावशी सगळी थंय वयर आसा. आज तो झुजता आपल्या लायफा कडेन, पांयांक बेडी घालून मारलो, ताजी आवय थंय मावशी आशिल्ली तांच्या फुड्यान मारलो आणि आज साऊथ गोवा SP सांगता की तो पडून तकली फुटल्या म्हणून. म्हणजे हाव फॉल्सिफायड गोवा पुलीस कॅन फॉल्सिफाय जे एविडन्स आसा पळय ते तातल्यान दिसून येता. वाय अटेम्प्ट टू मर्डर हॅज नॉट बीन रजिस्टर्ड अगेन्स्ट दॅट PSI? इज ही इम्यून अगेन्स्ट लॉ? पुलीस म्हणटा की काय नाही म्हणून. आणि दॅट टिकाम सिंग हुएवर दॅट SP युजलेस फेलोज, तुम्ही स्टेटमेंट करता की तो पडलो म्हणून. व्हॉट इज द एविडन्स हॅव यू कलेक्टेड? हॅव यू रजिस्टर्ड एन ऑफेन्स टू कलेक्ट दॅट एविडन्स अँड मेक सच अ स्टेटमेंट? हाऊ कॅन यू मेक सच अ स्टेटमेंट? कायदो तुका लागना, लॉ इज नॉट एप्लिकेबल टू यू. Have you registered an offence and collected evidence to make such a statement? That means you are trying to make a case that तो आपल्या आपण पडलो म्हणून थंय बेडयो त्याच्या पांयांक घालून आशिल्ल्यो. What is the CCTV evidence that is available to you? Have you analyzed it? Internal departmental inquiry तुम्ही केली. What is internal departmental inquiry? Is it not a crime that PSI and the others have committed? Are you trying to shield the officers who have done this crime against that person? एक खुशालकायची खबर. गोंयचे पर्यावरणा बाबतींत एक शॉर्ट फिल्म एक्ट टू अचीव हे इजिप्शियन अमेरिकन फिल्म फेस्टिवल न्यूयॉर्क हांगा पळोवपाक मेळटलें. हे शॉर्ट फिल्म हाचो टॉर्नाटो डायरेक्टर जावन आसा मारियो पिमेंता. हे फिल्म जे ताणें मोबायल फोन हाचेर शूट केल्लें दाखोवन दिता कशे तरेन पर्सनल कमिटमेंट्स अँड स्मॉल एक्शन्स कॅन कलेक्टिवली ब्रिंग मिनिंगफूल चेंज इन एड्रेसिंग द ग्लोबल क्लायमेट क्रायसिस. I created Act to Achieve for the Donosco Global Film Festival, which had a theme of Mother Earth, but that time it was not selected. So I kept submitting it for other film festivals. And a key takeaway I would like to tell the audience is to take action. Take action for the environment, take action for your own self. And become Kenyarus because as a far matter. So keep trying. Act to Achieve begins with a montage of how climate change is affecting the environment. But later a boy is worried about it, but he thinks he can't do anything. So this is a common problem that we people of India as well as people of Goa face, that we wait for someone else to act and we think we can't do anything. Later that boy remembers Don Bosco's dream and resolves to take action, make changes in his lifestyle and spread awareness and do whatever he can to combat climate change and act to achieve his dream of protecting the earth from climate change. The current version of Act to Achieve is not the same as the one I had in my mind, and I think it could have been better, but
couldn't find a team which could believe in me, and also I didn't have good equipment. So I recorded a film on my phone. I had also acted, directed, shot, and edited the film myself. Then also I get a voiceover. Another challenge I faced was getting my film selected for film festivals. I didn't get selected for the Don Bosco Global Film Festival. Later I submitted for other festivals. There also I didn't get selected. My first selection was from Film Festival in UK, and the Egyptian American Film Festival is my second selection. And I was surprised about that. And I want to tell all the filmmakers and not to give up when their film doesn't get selected, and keep trying. When I read the email in the morning, I was very surprised because this is my second selection this month for a film festival in America. So earlier this month, on 18th, a film Bhangar, this is a Konkani documentary directed by Pratik Shirokar, and I edited the film, got selected for the Jackson Doc Fest. And Egyptian American Film Festival was my second selection, and I couldn't believe such a thing could happen. And I was very excited, and I'm like, it felt like after multiple rejection, this was the happiness that we deserved. तर ह्यो जावन आसली आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. मेळुया दुसऱ्या सोमानात, ते मेरेन मोगा संदी.